एफडीए पंगडान कलंगूट, बागा आणि कांदोळी वाठारात धाड घालून खर कारवाई चालू दवरला। काय दुकानांचेर अन्न सुरक्षेचे कायदेशीर नमुने घेतल्या उपरांत गुन्यांव दाखल केला। उण्या दर्जाच्या काजूच्या विक्रीक लागून एकल्याक कामकाज बंद करपाचे निर्देश दिला, जाल्यार आनीक एकल्याक 50,000चो दंड घातला। पळयात पुराय बातमी। राज्यात एफडीए पंगडाची धाड घालपाची प्रक्रिया नेटान चालू आसा। एफडीए पंगड कळंगूट आणि कांदोळी वाठारात उण्या दर्जाचो काजू विकपाविशीं आपली खाशेली पाळत दवरपाची मोहीम चालू दवरता। काल बंद आशिल्ली 4 दुकानांची अन्न सुरक्षा कायदेशीर नमुने घेतल्या उपरांत गुन्यांव दाखल केला। ते भायर कांदोळीत आनीक एका काजूच्या दुकानाक उण्या दर्जाच्या काजूच्या विक्रीक लागून कामकाज बंद करपाचे निर्देश दिले, जाल्यार सुमार 200 किल उण्या दर्जाचे काजू जप्त केल्यात। So today is our second consecutive day that we have continued this special surveillance drive at Kalangut, Baga and Kandolim area. After yesterday's drive, which we finished late night, we had received certain inputs and certain shops were closed down. So today our team, 4 food safety officers, Budgo, Safia, Dalan and Pritam, 4 of them have gone to these shops and have booked them, have drawn samples, and these shops have been closed down for further inquiry. And as a part of the inquiry today, we have come a step further and tried to trace from where these products are being bought, where this substandard kaju is reprocessed. Also, while we were on checks, we have visited other shops and other violations. A thing that we were doing about chocolates, one such product which was selling compound as chocolates. He was warned earlier, and today when he was revisited, Natin, this place was fined. A fine of 50,000 was imposed on this vendor under section 59. Here, as you can see in the background, there is one unit where cashew is reprocessed. कितलेशे दीस जाले आमकां एक हें आशिल्लें की एक असो हांगा युनिट ऑपरेट करताले आनी युनिट ऑपरेट करप जे पळय नॉन एडिबल कॅज्यूज आसा, जे ऑयली बिली ज्यो खावपाच्यो लायकीच्यो ना, ते हाडप आनी ताजेर प्रोसेसींग करप, प्रोसेसींग ताका मसाला लावप, मागीर आनी ताका सॉल्टेड करप आनी वेगळे वेगळे ताका फ्लेवर घालून ताजेर प्रोसेस करून तो विकप, जो नॉन एडिबल करून। आनी हाजे आमी फाटीं आशिल्ले, तर आमी हे ट्रेस करता। आज आमकां ट्रेस जाले राजेश चव्हाण आनी दुसरो आसा तो सुनील चव्हाण। हे फाटल्या घरान हांगा तुमी जे पळयता पळय तातूंत हे सगळे जे कोण हांगा वेंडर्स आसा थोडे, दोज आर इनवॉल्ड इन दीस अनफेअर प्रॅक्टिसीस, तांच्यो काजू हाडप, हांगा प्रोसेस करप आनी तो व्हरून परत मार्केटान घालप। आमी आज हांगा सगळो तांचो जो म्हाल आसा पळय, रॉ मटेरियल म्हणजे तो कॅज्यू, तो आमी सीज केल्लो आसा। फिनिश प्रॉडक्ट तोय सीज केल्लो आसा आनी आमी हाका सील मारतले। पयली गोष्ट, दीस हो प्रोसेस चलतलो, ताका लायसन बिसन कांय ना, म्हणून आमी ताका नोटीसय काडिल्ले आसा। जो सॅम्पल जे आसा ते काडटले आनी इट वील गो टू लॅबोरेटरी एंड डिपेंडींग अपॉन द रिजल्ट्स ऑफ द लॅबोरेटरी ताजेर फुडली एक्शन जातली। सध्या आता काजू हय, प्रिमायसीस रेंटेड रूम आसा विच बिलोंग्स टू मिस्टर कृष्णा। ऑफेन्स म्हणजे आता सध्या जो पर्यंत सॅम्पल एनालिसिस दिना, ताजो रिपोर्ट येना, तो पर्यंत ताजेर उलोवप सारकें जायना। जो पर्यंत रिपोर्ट येतलो तेन्ना ताकाय ताजो भितर ताका इम्प्लीड केलो जातलो, बिकॉज ही हॅज गिवन देम दीस प्रिमायसीस टू ऑपरेट एंड दे आर डुईंग ऑल दीस इलिगल एक्टिविटीज। सो ऑल ओव्हर गोवा सप्लाय करतालो। ऑल ओव्हर गोवा अशें न्ही की जो हो पळय कितें प्रॅक्टीस आसा पळय न्ही, कोस्टल बेल्टाक जे येता पळय न्ही, ताजो करता म्हणजे इट इज बेसिकली कलंगूट, कांदोळी, अंजुना, आरपोरा ह्या एरियेतले जे कोण कॅज्यू वेंडर्स आसा, दुकानदार, ते हांचे कडेन हो सगळो करून घेवप। सो म्हाजे एक तुमच्या माध्यमांतल्यान तांकां मेसेज आसा की ऑल द जे कोण कॅज्यू वेंडर्स आसा ते हेच्या पासून पयस रावपाचे, दे शूड रिफ्रेन फ्रॉम ऑल दीज अनफेअर प्रॅक्टिसीस, ना जाल्यार तांचेर सुद्दां ती योग्य ती कारवाई जातली। आता आमी तांचे कडेन सगळं इन्व्हेस्टिगेशन करून ते कोणा खातीर हे काजूचे कोटिंग करताले, प्रोसेस करताले, ताजे आमी डिटेल घेतिल्ले आसा। सो येणाऱ्या काळात आमी तांचेर सुद्दां हे करून आमी तो फूल आमी डिटेल घेतले की ताणें खंयचो माल हाडलो, कितें हाडलो, आनी ऑल दोज थिंग्स वील कम इन लायमलायट एज द इन्व्हेस्टिगेशन वील कंटिन्यू। युनिट ज्या जाग्यार टिफिन्स तयार जातले आनी ही टिफिन्स जी आसा हांगा जे गेस्ट हाऊस आसा, कोण वॉचमॅन्स आसा, हांकां सप्लाय जातले अराउंड 100 टिफिन्स। होय युनिट आमी बंद केल्लो आसा। तशेंच जशें म्हाजे कलिगान सांगलां, हाजेर फुडली कारवाई जातली। आनी आमचो आनी एक अपील आसा तुमच्या माध्यमान की जायते आमचे लोकल जे आसा हांणी असले प्लेसीस लेट आउट केल्या आनी ह्या प्लेसीसाचेर अशे भितरल्या जाग्यार असले चलता। सो तशें तर चलता जाल्यार आमच्या कोणें अशें भाड्याक दिला जाल्यार ताणें आनीक फावटी वचून इन्व्हेस्टिगेशन करचें की कितें हें चल्लां तें, आनी अशें कितें अनफेअर प्रॅक्टिसीस आसा ते आमचे नदरेन हाडचे। कित्याक अशें तर सगळ्यांनी कॉपरेट केलें जाल्यार हाजेर एक बरो एक्शन जातलो आनी एक स्ट्रॉंग एक्शन जातलो। गोवा 365 खातीर नितीक्षा गांवकार, मनीषा जाधव आनी सारिका नागवेकर।